2017चे इलेक्शन म्हणून आतापर्यंत आम्ही ज्यो बैठका घेतल्यो, ज्यो कोपरा बैठकी जाल्यो, त्या कोपरा बैठकी ज्यो आसा त्या बैठकीक आमकां बरे तरेचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. म्हळ्यार जवळ जवळ जी आवळी आमी कोपरा बैठक जाली, आवळी 3 वाड्यार जाली, ताजे नंतर बड्डी जाली, बड्डी 2 वाडे जे आसा त्या वाड्यांनी मिटींग जाली. अश्यो बारीकशी कोपरा बैठकी जाल्यो. त्या बैठकी ताजे नंतर येड जाली, कुस्की जाली, नडकी जाली, पणसुलेमोड जाली. ह्या सगळे जे वाडे आसा, बारीक बारीक जे वाडे आसा त्या वाड्यांनी आमकां बरो प्रतिसाद, म्हणजे सादारण एक कोपरा बैठकीक 150 ते 120 ते 150 लोकांली उपस्थिती लाभली. आनीक हो रिस्पॉन्स मेळटा आसतना अशें दिसून आलें की हो रिस्पॉन्स हाजी फाटली 2012चें जे इलेक्शन आसा त्या इलेक्शना वेळार सुद्दां अशे पद्दतीचो रिस्पॉन्स आमकां मेळनाशिल्लो. कार्यकर्ते भायर सरपाक सुद्दां खूब डिफिकल्ट जातालें. तरी आसतना ह्या इलेक्शनात ज्या वेळार पर्रीकर भाई, आमचो देशाचो रक्षा मंत्री पर्रीकर भाई, ताणें आमची तिकेट कट केली, त्या वेळार लोक जे मतदार जे आसा ते आपुणचाट भायर सरले. म्हळ्यार एक तिडक आयली तांचे मदीं की अशे तरेची तिडक आयली की आमकां तिकेट डिनाय करप. काल सुद्दां आमी येदो व्हडलो मेळावो घेतलो, ताजी BJPचो मेळावो घेतलो, आनी तो मेळावो घेवन सुद्दां आमकां तिकेट दिली ना म्हणून हे सगळे जे कार्यकर्ते आसा एक जोशान भायर सरले. आनीक ताजे नंतर सगळे कडेन बैठका जाल्यो, प्रत्येक वाड्यांनी जो प्रचार जो आसा तो चालू जाल्लो आसा. आनीक एज ए खोतीगांव म्हणून आज खोतीगांव पंचायतीत जे मतदार आसा ते रमेश तवडकर म्हणून सगळे आसा. आनी रमेश तवडकरा बरोबर म्हाका दिसता की जवळ जवळ खोतीगांव जो वाठार आसा 70 ते 80% जे लोक आसा ते रमेश तवडकरा बरोबर आसा. आनी सादारण 70% जी वोट आसा ती रमेश तवडकराक पडटली. आनीक तशें पळोवपाक जर गेलें जाल्यार एज ए खोतीगांव म्हणून आतां पर्यंत रमेश तवडकरान जें कितें केलां, म्हळ्यार खुबश्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा. फाटलीचे 5 वर्सांचो कालावधी आसा त्या कालावधीन नडके सारको जो गांव आसा ते गोंय स्वतंत्र जाल्यार सुद्दां त्या गांवांक लायट पावूंक नाशिल्ली. त्या गांवांक आमी ज्या वेळार कोपरा बैठक लायली त्या वेळार त्या लोकांनी आमकां सांगलें आमी सगळे तुजे बरोबर आसा आनीक आमी सगळे तुजे बरोबर रावतले. अशें आयकूं येलें की ह्या गांवांक लायट नाशिल्ली, त्या गांवांक लायट पावयली. ज्या जाग्यार जे एग्रीकल्चर जे फील्ड आसा तांचे कडेन ज्या वेळार खातें आयलें एग्रीकल्चराचें, त्या वेळार एग्रीकल्चर खात्या अंडर खोतीगांव सोसायटी फॉर्म जाली. खोतीगांव कितें जाली, गांवडोंगरी जाली. आनी त्या सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक जे शेतकार भाव आसा त्या शेतकार भावांनी मिरसांग पिकयली, म्हळ्यार खुबश्यो गोश्टी पिकयल्यो. म्हळ्यार जी भाजी जी आसा ती भाजी पिकयली. आनी खोतीगांव सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान जवळ जवळ 20 टन भाजी वर्साक हॉर्टिकल्चराक वयताली. आनीक ही हॉर्टिकल्चराक वयतकच ही भाजी बेळगांव वयताली, बाकी कडेन वयताली. म्हळ्यार जेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सरा कडेन आयलें त्या वेळार एग्रीकल्चराची जी मिरसांग जी आसा, भाजी जी आसा ती बेळगांव पावली. म्हळ्यार ह्या वाठारांतलो तो विकास करपाक फाटीं पडलो ना. आनी हे विकास करता आसतना ताचें आनी एक ध्येय आशिल्लें की हो विकास प्लस मनशाचो विकास कसो करप. म्हळ्यार तांचें जें बलराम एज्युकेशन स्कूल जें आसा पळय तें मनशाचो विकास केल्यार खरे अर्थीन सगळो विकास जावपाक शकता अशी तांच्या तकल्यांक आशिल्लें. आनी तो विकास तो ताणें केल्लो आसा. असो जरी विकास म्हणजे रस्ते हे जरी केलें जाल्यार सुद्दां मनशाचो विकास हो आसा इम्पॉर्टंट आसा.